उरतली. असो विवाद आमची भुरगीं बाळां देवाच्या राजाची फोडां म्हणल्या देयकार सांगातपण राखवल आनी आनंद बरी शिस्पण ही गवळीक नजर ल्हानसान पडसडायता. ल्हानसानाच्या केंद्रान 3 भुरगीं आसात. ती भुरगीं क्रिस्त सवयीन फुडें चमकतना पवित्र सभा तांकां सामग्रीचेर सुचयता. बागवल्ल्यो तळयो पाक्या बरी आसून आमची भुरगीं पवित्र सभेच्या जिवितांत वाडटना देवाची कृपा तांचेर आसा म्हूण सुचयता. तांच्या वडवडेन जग दातारां लायक आवडट्यांक आनी धर्मिकांक मेतेरपण आसा म्हूण दाखयता. ल्हानसनाक दिसपी निर्शेलारां उसांबळीत आसल्या आधुनीक संवसाराचो वत्तड सामाजीक माध्यमाच्या वशाक भुरगीं बरी जातना क्रिस्त तांकां धैर्यान विश्वासान मुखार सरपाचें सुचयता. ल्हानसनाच्या वयल्या कुशीर आसते विविध आदर भुरगे लागीं विविध तालंतां वैयक्तीक तालंतां आसल्यारी सांजुच्या बोनेराकार एकचारान आसात म्हूण दाखयता. वर्तुळांत आसची आमची भुरगीं बाळां देवाच्या राजाची फळां ही उतरां देवाच्या मोगाची अपायनिकाय आनी जनावर गांव दिल्लो भावार्थ प्रतिनिधित्व करता. अशें भुरगीं देवाच्या संख्येन